बुधवार, 2 आब्रील 2025. भाग्योंत फ्रांसीस पावलाचो मुखेल होड. जसो बापान बापाक मान दितात, तसोच पुताक मान दिवचो. नियाळाक आदार. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकांत जुदेव लोक आपल्या देसांत परततात तें पळोवन सर्वेस्पर देव आपली कुशालकाय आनी आनंद परगट्टा. देव आपली कृपा अणभवंक उलो करता आनी काळोखांतली भायर सरून उजवाडाक येवंक मागता. हे तरेन आपलो मोग भोगूंक आनी महिमा पळोवंक आपले परजेक उलो मारता. शुभ वर्तमानान जुदेव लोक जेजूक सर्वेस्परा देवाक आपलो बाप म्हणटा म्हूण तांच्यान मानून घेवंक जायना. ते ताचेर कोलपोतात आनी ताच्या अधिकाऱ्याचेर निशेध मारतात, कित्याक जुदेव लोकांक जेजू देवाक सोर करता तें तांच्यान पळोवंक जायनासलें. तेच पासत ते जेजूक जिवेशी मारूंक सोदताले हें आमी आयज आयकता. आयज जायतो लोक, जावं आमच्या भारतांत वो गोंयांत, जेजूचो वावर करतल्यांक मानून घेयनात. ताची पोरगोटणी आनी ताच्या नांवान वावर केल्यार वो सेवा केल्यार पासून क्रिस्तांवांक जिवेशी मारतात. जायते कश्ट जेजूच्या नांवान लोकांक भोगचे पडटात. हे सगळे कश्ट म्हूण आमचो भावार्थ हालूंक ना, कित्याक देव आमकां ह्याच हेंच भासायता, "हांव तुमच्या सांगाता आसतलो आनी तुमकां सांडचो ना." देव तुमच्या बागा आसत जाल्यार कोण तुमचे आड आसत? म्हजो थाराव: देवाचेर पूर्ण विस्वास दवरून भियेनासतना जेजूक परगटूंक वावुरतली.